आमी पळयत जाल्यार मडकयच्यान थंय जाल्यार खूब तवशीं दिसती पडटा. तुमी ह्या दिसांनी तवशीं घेवन येता, खूब जाणांक दिल्याय बरी खावपाक. यो व्यू ऑन दॅट. मडकय मतदारसंघात बांदोडा आनी प्रियोळ मतदारसंघात प्रियोळ आनी आजू बाजू हे जे वाठार आसा पंचायत वाठार इन्क्लुडींग मडकय, प्रियोळ, केरी, त्यानंतर सावयवेरें ह्या हातूंत खुबशी भाजी पिकता आनी तातूंत फर्मागुडी आनी आजू बाजू जी तवशीं लायता ती अत्यंत म्हणजे चविश्ट आसता आनी ही तवशीं सबंद गोंयांतूच न्हय तर भारतांत फेमस आसा. ह्यो ज्यो काकड्यो म्हणटा आमी निपऱ्यो हा व्हेरी इम्पॉर्टंट. त्यो खावपाक एक वेगळी चव आसता आनी त्या खातीर त्याची इम्पॉर्टन्स आनी ह्यो जमनीक वचून शेतकरी लोक आमचो कसो त्या भागांत ह्या 4 म्हयन्यांत कशें काम करून सबंद आपलो जो संवसार उबो कसो करता एक उदात्त उदाहरण लोकां पर्यंत पावोवपाचो म्हजो प्रयत्न आसता आनी त्या खातीर हें सगळें हांव. सो जसो रवी नायक म्हणटा तवशीं खावची तशें तूं तवशीं दिता. हे गोश्टी आमच्यो इम्पॉर्टंट आसा कारण ह्यो पावसांतूच गोश्टी जाता आनी त्यो बऱ्यो टेस्ट आसता आनी त्या खातीर लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न. ओके, थँक्यू.